A GCB damaged at GICA pipeline during PWD road work in Kursurim, wasting huge amount of water. Supply to Savarde and Thabal panchayats may be affected for 2 days. कुडचडे मतदारसंघाच्या बाणसाय वाठारांत भितर आसा. बाणसाय वाठारांत जर तुमी पळयत जाल्यार उदकाचो कसो नासाडी लाखो लिटर उदक कशी वेस्ट जाता. हें कितें DDW हेका लागून जायना. हें जें आसा तें बांदकाम खातें जे PWDचे डिपार्टमेंट आसा तेजे हलगर्जीपणा खातीर जाता. कारण PWDचे रस्ता रुंदीकरण जाता आनी कॉन्क्रिटीचे संरक्षण भिनयता आनी अशें काम करता आसतना JCB घालून व्हडलें हांगा पायपलायन खंय आसा किंवा पायप हे खणटा आसतना DDW हें सांगप ना आनीक वॉटर डिपार्टमेंटाची पायपलायन हांगा फुडें उडोवप हे प्रकार जे आसा हेजे पयलीं आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान ह्या डिपार्टमेंटाक PWDच्या रोड्साक आमी जागोवपाचो प्रयत्न केल्लो. तेजे नंतर खंय तरी काम जालें काकुमटेर. आतां परत एकदां हांगा बाणसाय हांगा हीच परिस्थिती आसा आनीक लाखो लिटर उदक जें आसा तें वेस्ट जाल्लें आसा. जेन्ना PWD रस्ता रुंदीकरण करता DDW हें सांगपाक जाय आसलें की आमचें काम चलता तुमची पायपलायन जी आसा तुमी दाखया म्हणून. पूण हें जायना. हांगा बेभरवशाची कामां जी आसा ती ह्या कुडचडे मतदारसंघाक पाड पडलेली आसा. आतां जर पळयत जाल्यार ह्या पायपलायन जी फुटली आसा तुमकां मुद्दम दाखयता. फाटल्यान लाखो लिटर उदक जें कशें वाया वयता आनी हेजी हितूंतल्यान सावड्डे पंचायत आनी दाबाळ पंचायतीक म्हाका 4 दीस उदक मेळपाना. कारण हे पायपलायन किंवा हांगा जें कन्स्ट्रक्शन आसा तें जाले शिवाय हें उदक सुरळीत जावपाना हें तितकेंच खरें आसा. आनीक PWD अशें म्हणटा आमी की दोळे झाकून अशें काम करता. हांगा PWD मिनिस्टराक लक्ष ना, हांगा सुपरवायझराक लक्ष ना किंवा हांगचे इंजिनियर जे आसात त्या इंजिनियराक हांगा लक्ष ना. आनीक हें जें उदक वयता तें उदक वेस्ट जाल्लें आसा. लाखो लिटर वयता. हांगा लोकांच्या माथ्यार ही बिलां जी आसा ती बिलां मारली वयता. पूण PWD हांगा झोपी गेलेला सरकार किंवा झोपी गेलेले खाते अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आमी वारंवार सांगतात PWDचे जे रस्ता रुंदीकरण आसा हें धोक्याचें आसा किंवा हांगा पायपलायन जी घातली आसा तेजी सुरक्षा न पळयता हांगा JCB घालप काम करप आनी अशे पद्दतीन पायपलायन फुडें ओडप आनी DDWचे जे उदकाचो वेस्ट जो आसा तो वेस्ट हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटा. आनीक मोठ्या प्रमाणांत जवळ लाखो लिटर आतां वर जावन मायज जालें हांगा लाखो लिटर उदक जें आसा तें वाया वयता. हांगा खरें तर सरकारान लक्ष दिवपाक जाय आनी अशीं जेन्ना बेभरवशाची कामां करता बेजबाबदारीची कामां करता अशे कॉन्ट्रॅक्टराचेर खंय तरी कारवाय जावपाक जाय अशी स्थानिकाची मत आसा. इन गोवा खातीर उदय